Mapsa police registered an FIR against Samarth Khorzuekar and Ayush Devskar for allegedly conducting an illegal motorcycle race on National Highway 66 from Bastoda to Giri on May 19 around 1 a.m. The action followed a viral video of the incident, with the accused booked under the BNS, Motor Vehicles Act and National Highways Act and Police Act for racing widely, using modified bikes and endangering public safety. हय आनी तो व्हिडिओ आसा न्ही सोशल मिडियाचेर एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो भुरगे रेसींग करता म्हणून दोग जाण भुरगे ते व्हिडिओन दिसतात ते क्लिपान आनीक म्हापसा आमचे तार जंक्शन टू बस्तोरा गिरीन हे रोडाचेर ते रेसींग मारताले आनी तेज्या वांगडा आनी खूब जाण भुरगे दिसता कोण व्हिडिओ काडून घातला ते दिसता आनी कोणी भुरगे रावला आनी ते व्हिडिओ काडटाय सगळ्यांचे आनी हे भुरगे रेसींग करता गाडी म्हणजे मोठे मोठ्यान आरडी मारता आनी रेसींग बरें फास्ट स्पिडीन गाडयता आनी गाडयेचो आवाज बी सारको रेसींग करून तेंचे अननेसेसरी पोल्युशन करताले नॉयज पोल्युशन आनी एअर पोल्युशन सगळें करप आनी हो एकदम डेंजरस एक्ट हो आमी पळोवन ताचे सगळे आमी व्हिडिओ एनालायज केले सोशल मिडियार काडून त्या भुरग्यांक आमी मेनहावून दवरले आनी तांकां सगळ्यांक त्या भुरग्यांक आमी आयडेंटिफाय करून तांकां आतां हाडून पुलीस स्टेशनार घेवन येयला तांकां हाडला प्लस तेंचे मोटरसायकली घरा कडेन आशिल्ले तेय हाडला हे भुरगे दोनी आसा ते आमकां अजून सुद्दां इंट्रोगेशनाक कळ्ळा की हे भुरगे दोगूय मॅकानीक आनीक ते बायक्स तेंच्यांनी यामा मोटरसायकल ते मॉडिफाय केला ओन्ली फॉर रेसींग सो हे एक डेंजरस एक्ट पब्लीक प्लेसींग केला हायवेचेर आमी सगळे सेक्शन जे रेलेवंट सेक्शन आहा ताका आमी एप्लाय केला आनी ते भुरग्यांक आमी आतां एरेस्ट करतले एरेस्ट करपाक तेजे आमचे प्रोविजन कितें आसा ते प्रमाणे तांकां आमी कस्टडीन तांकां घेवन तांकां फुडली कारवाई करतले हे भुरगे खंयचे सर हे भुरगे आसा ते दोगूय जाण एकटो भुरगो आसा तो शिवोलीम बार्देसचो आनी दुसरो भुरगो आसा तो भाटीवाडा पर्राचो आतां आमी ऑफेन्स रेजिस्टर केला हितून ऑफेन्स आमचो म्हापसा PSCR नंबर 60/26 हे हितून आमी एरेस्ट केला रेजिस्टर केला केस आनी BNS आमचे भारतीय न्याय संहिता आनी नॅशनल हायवे एक्ट तशेंच मोटर व्हेहिकल एक्ट ताजेर लायला आनी आमचो पुलीस एक्ट हे सगळे आमी हेजे सेक्शन्स लायला आनी त्या भुरग्यांचेर आमी फुडलें इन्वेस्टिगेशन करतले हे रेसींग जी चालू आसल्यो त्यो कसल्यो बायक्स यूज जाल्ल्यो हे यामा मोटरसायकल यामा मॉडिफाय केल्ल्यो मॉडिफाय केले ते यामा मे बी 100cc ऑर 135cc सो ते आमी RTO करून तेजे आमी ते व्हेरीफाय करतले तेंचे सगळे डॉक्युमेंट्स वेदर प्रॉपर आसा हे आतां खूब ओल्ड बायक्स आहे सो ते बायक्स तेंचे समज तेंच्यांनी रिन्यूवल केला काय ना तेजें रेजिस्ट्रेशन कोणाच्या नांवार बीन चेक करतले सगळे चेक करतले RC इंजिन नंबर व्हेरीफाय करतले सो अशी इन्फॉर्मेशन मेळटाली की हे जे आतां बायक रेसींग जाल्या ही पयरूच जावंक ना हेच्या पयलीं अश्यो जाल्ल्यो त्या रस्त्याचेर ते फाटल्या पयलीं आमी पळयलें की वेर्ना हांगासर जाल्यार मागीर थंयचो एकलो भुरगो एक्सपायर्ड जालो तेच्या उपरांत हे रेसींग तेंच्यांनी ग्रीन पार्क टू करसवाडा रस्त्याचेर केले मागीर तो जो मोपा रोड आहा पळय तो सुद्दां वापरलो वयता हेका आतां तुमी इन फ्युचर कशे तरेन पळयतले पेट्रोलिंग वगैरे आतां कशें कितें आतां हे भुरग्यांनी आसा न्ही हो आतां रेसींग केला आमच्या तेंच्यांनी 19 तारखेक समथींग अरावंड 1 ते 3 हे टायम मदीं केला तेणें आनी रातचे खूब लेट करताले भुरगे त्या टायमार पुलीस प्रेजन्स कमी आसता आनीक आमचे पुलीस पेट्रोलिंग आमचे रॉबर्ट व्हेहिकल मागीर पिंक फोर्स आनीक आमचे व्हेहिकल पुलीस स्टेशन व्हेहिकल हे पेट्रोलिंग चालू आसता बट पुलिसाचे केन्ना लागीं ना ते पळोवन हे भुरगे केन्ना कामां करता आसले सो आमी आतां इंटेन्सिफाय करता पेट्रोलिंग करपाक आनी जे कोण हॉटस्पॉट्स आहा अशे जे वल्नरेबल स्पॉट्स आहा तेजेर आमी एडिशनल आमी स्टाफ आनी एडिशनल विजील दवरतले सद्या मेरेन 2 भुरगे सापडले न्हू आनी कितें इनवॉल्वमेंट आहा भुरग्यांचो कितले जाण ते रेसींग करताले दोगूय जाणांनी केला की ते आमकां व्हिडियोन दोग जाण दिसता ते सारके आयडेंटिफाय केला आमकां मागीर सगळे दुसरे विटनेसीस आसा तांकां भुरगे कोण उबे रावन ते पळयताले तांकां आमी विटनेसीस करतले